अस्नोडा पार वाठारांत राती पेट्रोलिंग करताना दोन दुबावितांक पुलिसांनी ताब्यात घेतले। चोरयेचो यत्न करताना पुलिसांची नदर पडली। हालींच जाल्ल्या मंगळसूत्र चोरयेन ते वांटेकार आसात हे चोरांनी मुजुबानी स्पष्ट केले। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। गांव अस्नोडा पार वाठारांत पेट्रोलिंग करताना दिवचल पुलिसांनी दोगांक अरेस्ट केल्ले आसा। अशी माहिती मेळ्ळ्या की जे धरल्या ते एका टार्गेट करताले, तेव्हा एकटो मोटरसायकलीर आशिल्लो आनी दुसरो ते आपल्या टार्गेटा कडेन वतालो। तेव्हा दुबावीत म्हणून दिवचल पुलिसांनी ताचेर नदर दवरली। तेव्हा ते पळयताना मोटरसायकलीन तांचे पाठलाग करून फिल्मी स्टायलीन ह्या दोगांक पुलिसांनी अरेस्ट केल्लेले आसा। एकट्याचें जें नांव आसा तो असदुल्ला खान आनी दुसरो जो आसा ताचें नांव गुलाम सिराज अशें आसा। एकटो सांगलीचो, तशेंच दुसरो जो आसा तो बिदर कर्नाटका हांगातलो आसा। हे जे आसा हे खुबश्या केसीन इनवॉल्व आसा अशें कळ्ळां। म्हयन्याभरा पयलीं दिवचल वाठारान मार्केटान जे मंगळसूत्र चोरीचें जे प्रकरण घडिल्लें तातूंत हे इनवॉल्व आसा अशें स्पश्ट जाल्लेलें आसा। आतां अशें कळ्ळां की हे खुबश्या जाग्यांचे म्हणजे महाराष्ट्र, कर्नाटका तशेंच गोंयानूय असल्या केसींनी इनवॉल्व आसा। ते आपूण पुलीस आसा अशें दाखोवन लोकांक लुबाडटाले, खास करून बायलांक ते टार्गेट करताले अशें कळ्ळां। ही जी केस आसा ती महाराष्ट्र पुलीस तशेंच थंयसरूय तेंचो इनवॉल्वमेंट आसा अशें कळ्ळां। आतां दिवचल पुलिसांनी जे अरेस्ट केला तांकां तेंच्या कडेन आयडेंटिटी कार्ड मेळ्ळ्या, पुलीस आयडेंटिटी कार्ड तशेंच दुसरे जे सामान आसा ते मेळ्ळेलें आसा। अश्यो केसी ज्यो आसात त्यो खुबश्या वेळार हांगा घडटात, पूण हे जे फेक आपूण पुलीस आसा म्हणून दाखोवन लोकांक लुबाडटात अश्यो केसी हांगा घडपाक सद्या लागलेले आसा। आतां दिवचल पुलिसांचे जे PI आसा तशेंच दुसरे जे अधिकारी आसा तेंच्यांनी अपील केल्लेली आसा की जे पुलीस आसा ते सिवील ड्रेसान केन्नाच येनात, ते फक्त युनिफॉर्मानूच येतले आनी आयडेंटिटी कार्ड दाखोवन अशे केसी केन्ना घडूं शकना। त्या खातीर लोकांनीच आपूण सतर्क रावपाक जाय, कित्याक कोणी आपूण पुलीस सांगून कितें तेंचे जे सामान आसा ते लुबाडपाक शकता। त्या खातीर पुलिसांनी आनी जे नागरीक आसा तांच्यांनी सतर्क रावपाक जाय अशें पुलिसांनी अपील केल्लेली आसा। आतां तांकां रिमांडाक घाल्लेलें आसा, फुडें पळया तांकां कितके दीस रिमांड मेळटलो तो। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।